इश्टानो, आता आमी शिंपेंतलीं मोतयां आयकुया. एका घराक एक दीस उजो पेटलो. घरांतलीं सगळीं मनशां धांवून भायर आयलीं. त्या घराक सकयल आनी वयर एक माळे आसले, फर्स्ट फ्लोर. पूण एकटो भुरगो वयर थंय माळयेर आसलो. आतां उजो पेटलो, ताका आतां सकयल येवंक जायना, थंय सकयल सगळो उजो. तो जनेलांतल्यान भायर येवन थंय जनेलाचेर बसलो. पूण सकयल उडी मारुया म्हणल्यार खूब अंतर आसा म्हूण तो भियेलो. आतां सगळीं घरचीं आकांतून सगळीं आसात. आतां भुरग्याक कसो काडप, भितर वचूंक जायना, उजो लागला. आतां थंय थावन भुरग्यान जर उडी मारली, तो खाला पडलो, ताका मार लागूं येता. अशी ती आकांतान आतां बोब घालून आसतना थंय एकटो बरो घटमूट धाटो मोठो एकटो मनीस आयलो. तांचो शेजारी तो आयलो आनी ताणें त्या भुरग्याक म्हणलें, तूं थंयसान उड, हांव तुका धरतां. तो भुरगो इतलो भियेल्लो, तो वयरय पळयना आनी सकयलय पळयना. अंकल, तूं म्हाका धर आं, हांव उडटां. आनी ताणें जनेलासून उडकी मारली आनी ह्या घटमूट मनशान त्या भुरग्याक आपल्या हातान घट धरलो आनी त्या भुरग्याचो जीव वाचयलो. आनी मागीर तो भुरगो म्हणटा, अंकल, म्हाका खबरच आसली तूं म्हाका घट धरतलो, हांव सकयल पडचो ना. देखून हांवें तुजेर विस्वास दवरून जनेलांतल्यान उडकी मारली. आतां हो ल्हान भुरगो, ताका विस्वास आसलो, हो म्हजो शेजारी म्हाका घट धरतलो, म्हाका धरणीचेर पडूंक दिवचो ना, म्हाका मार जावचो ना, असल्या विस्वासान त्या भुरग्यान उडकी मारली. आमच्याय जिवितांत आकांत येतात, विघ्नां येतात, अनवरां येतात. तेन्ना आमकां कोण घट धरतलो, आमकां कोण सांबाळटलो, आमकां कोण राखतलो? आमचो भावार्थ आमी देवाचेर दवरल्यार तोच आमकां राखतलो. तो आमकां सांडून घालचो ना, खंयची ना खंयची वाट दाखयतलोच. म्हणजे जीं मनशां पळयात देवाचेर आपलो पुर्तो विस्वास दवरून जियेतात, तांच्या जिवितांत कश्ट नात, आसात, विघ्नां नात, आसात, अनवरां नात, आसात, पिडा रोग ना, आसात. पूण तीं तितलीं भियेनात, कांपनात. कित्याक तीं जाणात आमकां रचलेलो देव आसा, देवाच्या हातान सोडुया, आमच्यान कितलें करूंक जाता तें करुया, उरलें तो पळयतलो. असल्या चिंतपान सादो लोक जियेता. आनी हाकाच लागून जिविताक तोंड दिवपाक तांचे थंय धीर आनी एक भितरली ताकत निर्माण जाता. आमी जर कश्ट, विघ्नां, अनवरां येतना भियान हात पांय सोडले, मागीर कितें जाता? ताचें लुकसाण आमकांच जाता. आतां पळया, जीं कोण बरीं नात, तांकां हॉस्पिटलाक व्हरतच तांणी तो विस्वास त्या दोतोराचेर दवरचो पडटा. तुका जर दोतोराचेर विस्वास आसा जाल्यारच मात तुजी भलायकी बेगीन बरी जावं येता. दोतोराचेर तुका विस्वास ना, ताणें कितलींय वखदां दिलीं जाल्यार सोंपेपणी तुजी पिडा बरी जायना. तशेंच पळया, हे सोरोप चपतात न्ही, विकाळ, नाग आसा तो चपता, नाजाल्यार मागीर तो कुसडो, रसल वायपर आसा, हे चपतात न्ही. खुबशे जाण हॉस्पिटलाक व्हरच्या पयलींच भियान मरतात. कित्याक? आतां चाबलो, आपूण मरतलो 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 म्हणलें हें तांचे तकलेन. पूण तांकां कोणें तरी धीर दिवंक जाय. भियेनाका, ओगो राव, तो विकाळ न्हय, तो सादो आसतलो, पळया. अशें कितें तरी तांकां धीर दिवन
सांबाळल्यार मागीर हॉस्पिटलांत व्हरतच तांकां मागीर फुडें कितें ट्रिटमेंट करूंक जाय तें करचेंच पडटलें. पूण चडसो हे सोरोप चाबलेलीं मनशां भियानच मरतात खंय. म्हणजे जिवितांत आमी चड भिवची गरज ना. धीर घेवपाक जाय आनी जें कितें आमी करूंक जाय तें सगळें आमी करचेंच पडटा. देव करतलो म्हूण रावल्यार जायना. आनी सगळें करतच मागीर आमी देवाच्या हातांत सोडून जर जियेल्यार आमचें जिवीत तें सुखी जाता, अर्थाबरी जाता. तर आमी एका वाटेन घाम काडपी मनशां जावया आनी आनेका वाटेन आमचो सगळो भावार्थ विस्वास देवाचेर दवरून जिवची मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.